Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. List जर तुम्ही पळयशात जाल्यार हातूंत क्लियर कट कळटा की हे लेबर न्ही. एकाच घरान 10-10 लोक किंवा 5-5 लोक एकाच हाऊस नंबराचेर किंवा एकाच मोबायल नंबराचेर 5-5 लेबर रजिस्टर केन्नाच जावंक शकना. आनी if you go through the list you can clearly make it clear cut तुमकां कळटा की हे लेबर न्ही. आमी हे प्रकरण लोकायुक्ता पर्यंत पावयल्लें आसा. आतां जर पळयशात जाल्यार एक एक लिस्टांतल्यान एक एक नांवां जर आमी आनी जर काडूंक येता जाल्यार कळूंक येता की नॉर्थ गोवांतले कोण तरी एक झेडपी कॅन्डिडेट ते लिस्टान आसा, उत्तर गोंयांतले 4-5 पंचायतींतले पंच तांचे हे लिस्टान आसात. आनी ऑफ the record जर तुमी चवकशी करशात जाल्यार लेबर डिपार्टमेंट ऑफिशला कडल्यान जाल्यार तुमकां ते सांगतले की आमकां सांगिल्लें की स्थानीक जे पंच सरपंच जे आसा तांचे कडल्यान फॉर्मां भरून घेयात म्हणून. त्या हाजेरूय आमी पोलीस स्टेशनार कंप्लेन दिली आसा. आतां हे 5 क्रोर्साचें कितें हें पळय दिलां, this is around 5 crore 63 lakhs 58,000 हे तांणी एमावंट हे केल्लो. तातूंतलो actual amount is paid is 4 crores 37 lakh 28,000 आनी तातूंत 3,500 सुमार भायले कन्स्ट्रक्शन वर्कर आहा ते सुद्दां तांचे चॅक करचे पडटा त्या स्टेटींतले, भायल्या स्टेटींतले, भायल्या स्टेटीन तांणी चॅक करूंक ना. सो आमी कितें म्हणटा की let this be check आनी this money should come back to the हे. आतां तांणी पयशे सुद्दां भरले जाल्यार तांकां माफी ना येता. तांणी फॉल्स एफिडेवीट दिला, फॉर्म भरतना तांणी लेबर म्हणून सांगलां, काम करनासतना तांणी सांगलां, तांची शॉपां आसा तांची. आनी I don't know how they have been registered. ही एक एजन्सी रजिस्टर करताली, ताका वेरिफिकेशन बीन कांय ना. आतां we don't know what is the thing. We have told them to investigate. आमी पुलिसाक दिला आनी लेबराकूय दिला. प्रुडंटाच्या हाताक हें लिस्ट लागलां. तातूंतल्या कांय जाणांक आमी गांठपाचो यत्न केलो. कोठंबी साखळेची माजी सरपंच आनी भाजपाची मोहिनी तारी, तिच्या खात्यांत 6,000 रुपया पाविल्ले. खूब ते फाटीं शिवण क्लास घेवपाक केल्ले रजिस्टर म्हूण मोहिनीचो घोव सांगता. क्लास घेवप जालेंच ना, कामगार म्हूण कशें रजिस्टर जालें खबर ना. खात्यांत आयिल्ले 6,000 रुपया दिले परत. भाजपाची हळदोणची झेडपी उमेदवार मनीषा नायक, मनीषा नायकाकय 6,000 रुपया पावल्यात. प्रुडंटाक कशीच मेळपाक तयार ना. ती कामगार कशी जाली, मेळिल्ल्या पयशांचें कितें केलें तें उलोवपाक तयार ना. अशेल शिवोलेचो भाजपाचो पंच मंगेश चोडणकार, शिवोले वचून संपर्क केलो तेन्ना पणजे मेळटा म्हूण सांगलें, त्या उपरांत फोनूच काडिना. हाचेर मुख्यमंत्र्याक विचारल्यार तो म्हणटा ही रजिस्ट्रेशनां जेनिफर आसतानाची न्ही, 10 वर्सां पयलीं सावन चालू आशिल्ली. खातें ताचेर चवकशी करून कितें ती कारवाय करतली. That is not my issue. त्या डिपार्टमेंट करता, त्या डिपार्टमेंटान क्लॅरिफिकेशनूय दिलां. आनी परत सांगता हांव, लेबर मिनिस्टर जरी मिसीस मोन्सेरात आतां आसली, गेली 10 वर्सां रजिस्टर्ड करीत आसा मरे, मागीर ते डायरेक्टली तिजेर ब्लेम कित्याक? ते डिपार्टमेंट कितें आसा ते आन्सर करता. प्रोसिजर रॉंग आसलो कितें तरी कांयच ना. कितें तो तेंचो रुटीन प्रोसिजर आसा तो कंप्लीटूय केला आसतलो तेंच्यांनी. अरे कोण तरी येतलो, रजिस्टर्ड जातलो, हांव कन्स्ट्रक्शन वर्कर म्हणून सांगतलो, ताका ट्रेनींग दितली, तो आतां तो कन्स्ट्रक्शन वर्कर तो थंय काम करता आसतलो. That is there. But don't you feel that जे पंच फॉर्मा भरले ते पंच मेंबरांनी कोणें फॉर्म भरले? पळय, let the department verify. I don't know. Goa सरकारान आतां मेरेन 4,37,28,007,288 कामगारांच्या खात्यांत घाल्यात म्हूण कामगार आनी रोजगार खात्यान जाहीर केल्लें. ताचे उपरांत हे लेबर गेट भायर सरलें. Bureau report, Prudent.